चवथीच्या माटोळीच्या सामानाचे बाजार करपाक आमी आयले सांगे बाजारात। हांगा वाडे, नेत्रावळी, मलकणे सारक्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक आपले चवथीचे सामान विकपा येतात। हांगा आमकां मेळ्ळी वाडेची ताई शशिकला गांवकर। ताई, आयज माटोळेची सामान चवथ लागीं पावल्या, असो म्हाका तुमी सांगपाक शकता? हय, खंयची सामान तुमचे कडेन आसा ते? माट्टू कात्रे मातशें हातान घेवन दाखय म्हाका कितें म्हणटा ते। एका एका कितें म्हणटा? माट्टू कात्रे माट्टो म्हणटा. कात्रे, हा आनी हे कुड्याचे हा हा। आनी ही हेंकुचेन्या फळ ही म्हणटा. सगळी रानफळां न्ही, हय, जी हय. आमी माटोळेक बांदतात ती। आनी ही सगळी कितें? ही तशी रानां फळां मेळटा. रानाची फळां। तुमचें नांव कितें? शशिकला गांवकर. खंयची तुमी? वाडेची. वाडेची। दर वर्सा बसता हांगा माटोळेक घेवन? दर वर्सा बसता. हा हा। तुमकां जर सवाय भितर माटोळीचें सामान जाय जाल्यार येयात सांगे बाजारात।